आयज आमी टीव्ही मतदारसंघाचे सगळे कार्यकर्ते हांगा जमलेले आसा। काल जो इन्सिडेंट घडलो दिल्लीकाराचो, जो गौरव बक्षी हेणे जो इन्सिडेंट केलो, आपली गाडी आडवी घालून आमच्या मिनिस्टराक आडयलो आणि अपशब्द वापरले, हे एक निंदनीय अशें तेची हे आसा। हे गोंयकारांच्या काळजाक ताणें हात घातलेलो आसा की आमी टीव्हीकार जेन्ना आमच्या मिनिस्टराक जेन्ना तेंच्यांनी अशें हे केलें तेन्ना आमी कशी दोगी रावची ना। जो इलिगल कामांनी हांगा आसा, आमी आतां खुबश्यो गजाली आतां आयकल्यो तेच्यो की इलिगल कामांनी सगळ्या हितून तेचें कन्स्ट्रक्शन चलता आणि हो इलिगल आसून सुद्दां आमच्या मिनिस्टराक जो आमचो ओएसटी आसा, PSO आसा आमच्या मिनिस्टरा बरोबर, तांकांय बी ते हे करता म्हणटकूच हेचेर आमी व्हडली कारवाई जावकूच जाय। अशें जर हे भायले वेगळे येतले, दिल्लीसून हांगा येतले आणि जर ते इलिगल कामां हांगा करतले आणि आमच्या लोकांक जर ते त्रास करपाक लागले आणि अशें जर ते अपशब्द वापरून आनी दादागिरी करपाक लागले जाल्यार आमी हे खपून घेवची ना। आमी टीव्हीचे जे कार्यकर्ते आहा आयज एकदम उखलून हे जाल्ले आसा, कित्याक ही जो गोष्ट काल केल्या तेंच्यांनी निंदनीय आसा, अशी गोष्ट जावची न्हू। आणि आमी सीएम सरा कडेन मागताय बी की सीएम सरान मातशें हेचेर लक्ष घालून, सीएम सर आमची अपेक्षा आहा की सीएम सर करतले तेचेर कारवाई, म्हणून तेचेर लक्ष घालून तेका आयज आमच्या फुड्यान हाडून तेका अरेस्ट करपाचो हे आमी मागता आणि तेका तेचेर एक्शन कडक अशी एक्शन जावची आणि अशें फुडें जो कोणी भायलो येवन हांगा जर अशी कोण हे करता जाल्यार तेका एक भंय निर्माण जातलो। आमी खूब कडेन पळयता, आमच्याच एरियेन न्हू, आमच्याच मतदारसंघान अशी खूब कडेन आमी पळयता की भायले येतात आनी आमच्या लोकांक हांगा एक दादागिरी करतात। ही अशें आमी खपून घेवची ना। आमी टीव्हीकार तर कशी दोगी रावची ना। हेच्या फुडें आयच्यान आमची जी कृती आसतली, एक्शन आसतली, ते पळयतले, तांकां जाता तितले बेगीन अरेस्ट करचो आणि तेचेर एक्शन घेवची। हांव दिक्षा कानोळकर, ZP मेंबर सिस्टम कॉन्स्टिट्युएन्सी। काल अशें आयकुपाक येयलें आनी आमी काल राती बी आयिल्ली पोलीस स्टेशनाचेर की काल आमच्या मिनिस्टरान झाडां वांटपाचो कार्यक्रम दवरलेलो आनी त्याने येवन थंय आपली गाडी मिनिस्टराची आसलीच, पूण जेन्ना तो येता गौरव बक्षी म्हणून तो मनीस येता पंचायतीन आनी आपली गाडी फाटल्यान पार्क करता, पूण तो जो येता आनी म्हणटा कितें, तूं आमच्या जनरल सेक्रेटरीक सुद्दां तूं कोण काय म्हणून विचारली, अशी दादागिरीची भाशा वापरली। पूण हें तेजें सारकें न्ही। तो जो भायलो जावन जर आमच्या गोंयकारांक जर अशी दादागिरी दाखयता जाल्यार हेजेर कितें म्हणजे सारकी कडक एक्शन जावपाक जाय। आमी राती 1:30 पासून राविल्ली, तेका हाडटले पूण खंय तरी आज तेका अरेस्ट जातलेच, कित्याक आमकांय विश्वास आसा, कित्याक आयज आमच्या मिनिस्टराचेर येदो व्हडलो आरोप जालो, कित्याक तो करप म्हणपाक लागले, खंयच्यो गाळी सुद्दां मारल्यो। हे आमकां सगळ्यांक आमच्या टीव्ही मतदारसंघाच्या लोकांक आनी तेंच्या सगळ्यांक काळजाक लागलेले आसा आनी हेजेर एक्शन जावपाकूच जाय। आनी हांव आमच्या CMचेर सुद्दां तेंकांय रिक्वेस्ट करता, हेजेर कितें तरी कडक एक्शन जावची, कित्याक अशें दुसरी फावट हो इन्सिडंट जावपाक जायना। कित्याक आयज आनिकूय मिनिस्टर आसतले, आमदार आसतले, हे जर भायले लोक येवन जर हांगासर गोंया भितर आमकां दादागिरी दाखयता जाल्यार हेजेर आमकां खूब गोंयकारांकूय विचार करपाचो आसा। पंचायतीचो पंच मेंबर आयज जे कितें गौरव बक्षी म्हणून कोण येयलो आनी आमच्या आमदाराक तेणी बेश्टे विनाकारण त्रास केले। हे त्रास अशें जाले कितें पावता पावता तो पॉलिटिक्स लेवलाचेर जालो। हे पॉलिटिक्स थंय ते आमच्या आमदारान कांयच उलोवंक नासलें, म्हणजे हेणी डायरेक्ट आपूण म्हणून पॉलिटिक्साची भाशा यूज केली। हरशी पॉलिटिक्स उलोवपाक थंय जायना। ह्यो भायरसून येता आनी हांगा कॉन्ट्रॅक्ट घेता, हांगा कितें इनलिगल धंदे करता, तेका कोणाचो हात आहा पळय तो आमकां खबर ना। आनी आयज आमचे पुलीस यंत्रणा आयज कशें करून तेका सोदून काडटले आनी अरेस्ट करून पुलीस स्टेशनार दवरतले। कालचो इन्सिडंट तुमकां सगळ्यांक खबर आहा। काल रेवाडा आमचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे मंत्री गोवा सरकारचो प्रोग्राम करपाक लागून जे सॅपलिंग सगळे गांवांनी वाटपाचो कार्यक्रम करपाक लागून गेल्लेले आसलेले आनी आपलो कार्यक्रम सोंपोवन आपल्या दुसऱ्या प्रोग्रामाक फुडें वयताले। त्या टायमार जो इन्सिडंट गरजे भायर गरज नासतना जो घडला तेजी आमी पयलीं सर्वप्रथम निंदा करता, निशेध करता। त्याच बरोबर गोंय हे शांतप्रिय गोंय म्हणून सगळ्यांक वळखलें जाता। हांगासर गन कल्चर ह्यो खंयसरूच ना। ह्या गोंयान ह्यो गौरव बक्षी येवन जी दादागिरी करता, काल रेवाड्या जाल्यार तशीच न्हू। हांव सरकाराक विनंती करता तेंच्यांनी शोधून काडपाचें हेजेर कितल्यो कंप्लेनी आहात, ह्यो कितल्या प्रॉपर्टींचे जावं कोणाचो पॉवर ऑफ अटर्नी होल्डर आहा
आनी कोणाच्यो फायली घेवन खंयच्या पंचायतींनी वयता आनी खंयच्या पंचायतींनी खंयच्या ऑफिसांनी दादागिरी करता. ज्या जाग्याचेर तो रावता थंयसरूय तेच्या आख्खे सोसायटीन तेजेर कंप्लेनी आहात. वचत थंयसर तो ह्यो मनीस दादागिरी करता. सो ह्यो फक्त दादागिरी करता दाखोवपाक लागून, भंय दाखोवपाक लागून. आनी दिल्लीचे लोक हांगासर येतात तेंच्यो सगळ्यो फायली क्लियर करपाक लागून ह्यो एजंट कसो वावरता. हेजी एजंटगिरी ह्यो फक्त आमदार, मंत्री, सरपंच अशे जे कोण आहात जावं ऑफिसर्स आहात त्यांच्या मनान भंय निर्माण करचे खातीर करता. सो हांव विनंती करता सरकारा कडेन अशे ह्यो गोश्टी खपोवन घेवपाक जायना. कडकच्या कडक कारवाई जावपाक जाय आनी ताबडतोब जावपाक जाय. आनी पुलीस यंत्रणा जर स्लो आहा जाल्यार तांकांय मातशी मुख्यमंत्र्या कडेन विनंती आहा. ना जाल्यार ह्यो एक एग्जाम्पल जातलो. आयज ह्यो गौरव बक्षी हांगा गोंयांत निर्माण जाला आनी अशे एक्टिविस्ट म्हणून खुबशे लोक हांगासर तयार जातले. आनी हांगासर गोंयांत गोंयकारपण कांय उरपाक ना. सद्याक हाती भायर गेल्ले आहा हें आमकां दिश्टी पडटा, लोक उलयता. हांव ह्या गौरव बक्षीचे निशेध करता, जावं तेजी निंदा करता. तेणें जी कालची घटना केल्या आनी जो आरोप आमच्या मिनिस्टराच्या बॉडीगार्डाचेर केला, जो मिनिस्टराचेर आरोप केला, हे अत्यंत वायट आहा, दुर्दैवी आहा. हे आयज पासून म्हाका तुमी रिपोर्टर आहात तुमकां एक प्रश्न करता जावं आख्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट करता. खंयसरूच गोंयकार ऑफिसर आसूं जावं गोंयकार मनीस आसूं कोणें गन काडला, कितें काडला, कोणाची म्हायती आहा जाल्यार कोणें तें सांगचें. ह्यो येता एक एलिगेशन करता. कित्याक लागून? कितें सिंपथी जाय ताका? तुजी फायल तुज्या पंचायतीन जर दिवपाक जाय आसली जाल्यार वाटेक मिनिस्टराची गाडी आसूं जावं कोणाची गाडी आसूं आडोवपाचो कांय गरज नासली. आनी थंयसर गरजे भायर किल्लस करपाची गरज नासली. तुमच्या तेज्याच व्हिडिओन दाखयतात मिनिस्टर सांगता ताका आपणाक तुजे कडेन उलोवपाची गरज ना, वचून आपले गाडयेन बसतात जाल्यार तो नाकी आनी कितें तरी मिनिस्टर म्हणटकच तांकां सामकें सोंपें दिसलां. हे मनीस जे आहात ह्या दिल्लीन फक्त हेच भानगडी करपाक हांगा हाडून तांकां बसयल्लेले आहात.